देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी पळोवंक गेल्यार जेजू सांगता, मनीस जावन जल्मल्ल्या मोदें स्थानदातार जो अमप्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गीच्या राजान कानिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास व्हरतो. ओय मोगाच्या भाव भयणींनो, स्थानीक जिवांक जर तर आमी पळोवंक गेल्यार ताचें तें कालतेपण पळयोन जेजूच ताका व्हरतो करता. देवाच्या दृश्टीन तो व्हरतो जाता. ताचें कालतेपण आमकां पळोवंक जाता की म्हळ्यार खंडीच आमकां पळोवंक जाता. देवान ताका विंचलेलें देवाच्या राजाचें काम करूंक आनी तो तें कालतेपणी करता. जायतल्या जाणांक तो पविस्थान दिता आनी जायतल्या जाणांक जेजू कुशीन तो धाडटा. कित्याक म्हळ्यार कोणाय नी नास जावं नजो. हर एकल्यानी सासणीक जिवी जोडीचंय. देखून तो हर एका वेळार त्या जेजूची बरी खबर हर एकल्यांक परगट करून वेता. पळया, ताची उतरां पळया. येवचो आसा ताच्या पांयांच्यो वनू समेत म्हाका हांव वोवंक योग्य न्हय. ते ते एक स्टेटमेंट जर तर तुमी पळोवंक गेल्यार ते कालतेपण जावन आसा. जुवांच्या अध्यायांत आमी वाचूंक गेल्यार, तिसऱ्या अध्यायांत थंय वाचूंक गेल्यार थंय एक ताचें स्टेटमेंट आसा. तो म्हज्या मुखांतर वाडत वाडत वचा जाय. तो वाडत वाडत वचा जाय आनी हांवें हळवून वचा जाय, ल्हान ल्हान जावन वचाचें. कसली एक उतरां मोगाच्या भाव भयणींनो. कसलें कालतेपण. आनी हें ताचें तें कालतेपण. ताणें देवाची महिमा ती परगट केल्ली. हें कालतेपण पळयोवन जेजून सांगची तीं उतरां. जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना. पूण आज म्हाका आनी तुका हें सापोवन जेजू दिता. देवाच्या दृश्टेन आमी वर्ती जायचे. देवाच्या दृश्टेन आमी केदाळा वर्ती जावंक जाता. पयलें हें देवाचें आपोवणें हांवें आनी तुवें जाणा जायचें. ह्या एक बावतिस्मा मुखांतर देवाचें आपोवणें आमकां सगळ्यांकी मेळ्ळां. पूण हें आपोवणें आमकां केदाळा कळ्ळी जाता की आमी जेजू थंय आसचें तें कालतेपण, जेजूक जर तर आमी नियाळ करतना, जेजूच्या मोगांत आमी वाडटना हें आमकां कालतेपण पळोवंक मेळटा. हें कालतेपण आमकां खंडीत देवाच्या दृश्टेन कितें करता गे म्हळ्यार वर्तें करता मोगाच्या भाव भयणींनो. तुमी जर तर पळोवंक गेल्यार जेजूचें कालतेपण आमकां पळोवंक मेळटा पत्रांनी. ह्या शुभ वार्तेंत आमकां पळोवंक मेळटा. जर तर आमी चड आनी चड जेजू क्रिस्ताचें हें एक कालतेपण, जेजू क्रिस्ताचो तो मोग आमी नियाळ करतना खंडीत जावन आमचें थंय कालतेपण येता. पळया, सैमान तो देव कोण जेजू. सैमान तो कोण जावन आसलो? देव जावन आसलो. पूण त्या समापनाक तो लबदून रावलो ना मोगाच्या भाव भयणींनो. पगार तो मनशा सारको जावन, म्हजे खातीर जैतय, म्हजे खातीर मनशा सारको जावन, गुलामाचें स्लेव जावन तो रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी कालतो केलो. कोणा पासून? म्हजे पासून. मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो. म्हज्या रुपार, म्हजे पासून मोगाच्या भाव भयणींनो. आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यंत म्हजे पासून जैते कुस्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देवान ताका हाती मूस उबारलो. पळया, देवान ताकाय व्हरतें केलें. आज मोगाच्या भाव भयणींनो, ह्या जेजू क्रिस्ताक हांव आनी तूं पळयतना म्हजे थंय आनी तुजे थंय कालतेपण येता. मागणें गेल्यार न्ही. जेजूक चड आनी चड ताची शुभ वार्ता चड आनी चड जेजू क्रिस्ताचें यातन मरण पुनर्जिवनपण चड आनी चड हांव नियाळ करतना म्हजे थंय कालतेपण येता. आज जायतलीं जाणां आमी कंप्लेन करता. म्हजे थंय म्हज्या भुरग्यां थंय कालतेपण ना, आमच्या घरांत कालतेपण ना. कालतेपण हांगा थंय बुकाचे काय म्हणटात पुस्तकांत बदनेकाय वाचल्यार कालतेपण येना मोगाच्या भाव भयणींनो. कालतेपण जावन आसा तें देवाक थावन येवचें. देवाक थावन येवचें. देवाक थावन येवचें जाल्यार तुवें देवान धाडलेल्या त्या जेजूक तुवें जाणा जायचें. जेजूक तुवें जाणा जाताना तें कालतेपण तुजे थंय येता. आनी तूं देवाच्या दृश्टेन महान जाताय, वर्तो जाताय. आज देव आशेता. देव आशेता आमी सगळ्यांनी त्या सर्गीच्या राजान वर्ती जायचें. स्थानीक जुवांवच्याकी प्रास वर्ती जायचें. आनी जेजूय सांगता म्हज्याकी वर्ती कामां तुमी करीचय. पळया मोगाच्या भाव भयणींनो, हर एकल्यांक ह्या पवित्रांत म्हाका आनी तुका आपयल्लो उद्देश
येतू जावन आसा. आमेन.